सायमन बाबाची घरची, गावचो सरपंच, हेर जमलेले सगळे लिडर्स, गांवकारांनो, आयज ट्यूजडे सांत आंतोनीचो दीस आनी आयज सांत आंतोनीच्या दिसा सदांच दनपारां सायमन येतालो आमगेर आनी म्हाज्या घोवाक बरो नासलो तसोच गाडयेन घालतालो उबारून आनी सांत आंतोनीच्या पांया कडेन व्हरतालो आनी तेच्या खातीर सदांच मागतालो की आपलो हो लिडर झोगचो म्हणून. अशें कोणेंच करूंक ना. एका भावा भाशेन, एका बापाय भाशेन तो म्हाज्या आमच्या वांगडा रावतालो. सायमन बाब म्हाका मेळ्ळलो तो दीस जावन आसा 16 नोव्हेंबर 2011, ज्या दिसा सिल्वेरान दुस्पट घातलेली बांबोळी हांगासर. आनी आय वॉज सो मच डेवेस्टेटेड दॅट आय हॅड कॉलिंग फ्रॉम माय ऑफिस. आनी त्या दिसा सायमनान म्हाका कार्ड दिलें आपलें. सांगलें की तूं केन्नाच भियो नाका, हें कार्ड म्हाजें. And second program on 17 November we did it at that Koppel. गांवकारी हांगा तेचें टेस्टमेंट आसलेलें आनी तेन्ना सावन तो आमच्या वांगडा पळय जर रावलो तो लास्ट मेरेन तो नाव ऑल्सो इन द मंथ ऑफ मार्च when I was transferred तो म्हाका घेवन लिडरां कडेन वयतालो. मॅडमीक कितके त्रास जाता, ती आमच्या विष्णू वाघाची बायल तिका भुरगीं आहा आनी तेका त्रास जाता. एक घरचो मनीस कसो, म्हाका तो बापूय कसो म्हाजे तो दूख सजमतालो असो सायमन बाब. कोणाचें कितेंय आसूं तो आपले कशें म्हणून इनिशिएटीव घेतालो. जशें पळय आदले गोंयकार आसताले, कोणागेर शेजाऱ्यागेर कितेंय जालें ताका दूख जातालें, कोणागेर जेवण ना जाल्यार ताका दूख जातालें, कोणागेर आनी कितें ना जाल्यार जशें आदले एंटीक गोवन कशें आसलें, आदले गोंयकार जे काळीज आसलें तें सायमन बाबान हांवें पळयलां. आख्ख्या गांवचो सांत आंद्रेचो प्रॉब्लम कोविडाच्या टायमार सगळ्यांक ती जेवणां घेवन भोंवतालो तो. हांव म्हाजो बाबू म्हाजो व्हडलो पूत तेचे हें डायबिटीज हाय जाता तेन्ना तो ब्लड पळयतालो म्हणटा अरे अंकल वाय यू आर गोईंग यार, यू टेक केअर ऑफ युअर सेल्फ न्हू. पूण तरी पूण तो मास्क लावन सगळ्याक आख्खे सांत आंद्रे भर जेवण हाडून ते कलेक्टरान वयतालो थिंगासान कितें कितें करतालो. बिकॉज ही वॉज कन्सिडरींग लोकांचे प्रॉब्लम, आयचे आपले प्रॉब्लम. तो घडी आमदार जावंक ना पूण आयज म्हाका दिसता सगळ्यांच्या काळजान तेणें आमदारा परस व्हडलें हें स्थान निर्माण केलां तेची सेवा दिवन. आमदार फकत एक लेबल आसता पण समाजकार्य आनी जें समाजकार्य आमी एका कळवळीन करता, आपले हितूर करता तेकाच एक लिडर म्हणटा. एवरी इनिशिएटीव मडगांव अर्बन बँक व्हडली हें म्हणा बारीक पासून कितें जालें जाल्यार तो इनिशिएटीव आपूण फुडारपण घेतालो. ते खंयचे कोदेली हाडटालो, मायक हाडटालो आनी कितें हाडटालो, इल्लीशी मिटिंगां म्हणटालो यो. लोक फकाणां करताले पूण आयज तो ना न्हू. तेन्ना सांत आंद्रे, each and every person of Sant Andre will realize that there is nobody as far as him to take up all the issues. ही जी पोकळी पळय आसा, ही जी एक वॅक्यूम आसा, that vacuum was Simon Bab. Always he was there for videos and sitting at night with my husband. ताणे एक बिल तयार केलें दोगांयनी. ते बिल ताणे असेंब्लीन मांडलेलें आसा. ते सगळें बरोवन दवरलेलें आसा. हाव द videos could take place, how there would be a stadium and how it could be made officially. तेचें बिल जें आसा हें सरकारान दामून दवरलेलें आसा आनी तें फुडें येवंक जाय. आनी हे जे स्पोर्ट्स आसा, बिकॉज ही वॉज अ फार्मर एट हार्ट, तेका बुल लवर आनी तेका त्या हेचे काळजान तेका मोग आसलो आनी गोंयचें कितें तरी बरें जावचें, गोंयची कोंकणी भास, गोंयची ओपिनियन पोल म्हणनाका आनी कितें सगळें हेका तो बरें हें जावन हें करतालो. आनी एक म्हाका तुमकां गजाल सांगिनशी दिसता. खूब लोक आसा म्हाज्या गोवान, खूब लोकां कडेन बरें हें केलें, पण जेन्ना हांव त्रासान आसतालें आनी म्हाज्या वयल्या बंगल्याची CBI तो बंगलो आसलो तितून तुमी ऑफिसान येताली, तेची सरकारान लायट उडयली. मुद्दाम जावन लायट उडयली आनी माय हजबंड इज ऑन द बेड. तेका काय तुमी जाणा कहो आसलो तो. फर्स्ट फोन आय मेड टू सायमन बाब. सायमन बाब लायट ना मरे, कशें करून तेका आता, कशें पोवून तेका आता. तेणें आपली गाडी घेतली आनी
येयलो, भियो नाका म्हणपाक लागलो. काय जायना, आय विल टेक हिम टू माय प्लेस. आपूण व्हडलें घर ना गो म्हाजें, पूण तुज्या घोवाक धरून इतकें आसा. कोण म्हणटलो आसलो इतको, कोण आहा तो इतको हें करपाक, कोणा कडेन इतकें काळीज असलें, कोणा कडेन इतकें डेअरिंग असलें हें अशें म्हणपाक. ही वॉज दॅट्स द टायम आय हर्ड, म्हाका इतलें मातशें हें येयलें. देन आय फोन आमचे पार्वडेश्वर महाराज म्हण आसा ते कडेन फोन मारून एक आमची मणिपालांची दोतोर, दुबे दोतोर, तिकडच्यान फावर मारून सायमन बाबान ताका एडमीट केलो मणिपाला. दीस वॉज द थिंग. एक त्या टायमार कोणूच पावना, रक्ताचे पासून पावन आसताले तेन्ना तो सायमन बाब पळय आसा, सांतांद्रेचो सायमन खायार, जो आवाज सांतांद्रेचो जो आयज बॉर्न जाला, ताका लागून म्हाका खूब दूख भोगता. कित्याक म्हाज्या खातीर तो एक बापूय कसो आसलो, एक म्हाज्या घोवाच्या एका वारो कसो रावतालो. तेन्ना आमच्या फोण्या हांगासर तेन्ना म्हाजो घोव MLA जालो, तेन्ना आमच्या फोण्या हांगासर कलाकारांनी फार्मागुडीन व्हडलो एक सत्कार दवरलो. आणि त्या सत्काराक म्हाज्या घोवान सांगलें आपलो एकूच मनीस उलयतलो, तो म्हणल्यार सायमन कायार. आणि सायमन कायारान त्या फोण्याच्या फार्मागुडीच्या गोपाळ गणपतीच्या माचयेर रावन भाशण केलें. त्या भाशणान तेणें आख्ख्या कलाकारांक जिखले. तेणें सांतांद्रेचो गडगड जालो थंयसर. आणि इतक्या ह्या गडगडान तें सांतांद्रेचें नांव, सांतांद्रेन अशें लिडर आसता हें आमच्या त्या मराठी प्रांतांतल्या लोकांक कळ्ळें. आनी तो मराठींतल्यानूय उलयतालो. तूं पयर पुण्या हांगासर हांव कोणा कडेन हें करतना, अरे वो सायमन बाब, वो आपके यहाँ रहते हैं क्या? म्हणजे आप उनको जानते हैं? हाँ, हम उनको जानते हैं. थंय तो हें करतालो. बॉम्बे तो आसतालो. बॉम्बेची आमची मॅडम हांगासर येयल्ली आसा. लोअर परळ म्हणनाका, ते आमचे एल्फिस्टन बागान म्हणनाका, थंय तेजे वळखी आसतालो. बँड्रा हांगाय ताका वळखताले लोक. सो ही वॉज नॉट आमच्या वाड्या पुरतो ना. आमकां दिसता तो आमच्या वाड्या पुरतो आसता. सायमन हांगा भोंवतालो बायक घेवन. He was with Helios. He went all over the world. Because I remember when we went to Dubai. आम्ही जेन्ना दुबय गेले तेन्ना सायमन बाबान एक कॉन्टॅक्ट दिल्लो म्हज्या घरकाराक. आणि त्या कॉन्टॅक्टान धिरियो फुजियारा म्हण गांव आसा, त्या गांवान धिरियो जाता आनी ते व्हेरी ऑफिशियल वन्स. सो म्हाज्या घोवाक ताणें रिक्वेस्ट केलें तूं फुजियारा वच आनी पळय थिंगा कशें हें आसा आनी त्याचो व्हिडियो काडून हाड. सो आमचो जो सायमन आमकां दिसतालो असो भोंवता, असो हें करता. It was not a small thing, not only limited to Zuari. He was in Goa, he was in entire of the other Valankani हांगा थंय सगळे तेचे इश्ट आनी आसले. and over the seas also, over England also he is there. हांव काळजांतल्यान हें करता की देवा कडेन मागता की देवान म्हाका खूब हें आसा, तो कितकोय जर हें आसलो तेचें मन साफ हें करून ताका देवान स्वर्गाचें दार उक्तें केल्याच आसतलें. आनी तो स्वर्गार रावन आमकां आमचे खातीर आनी आमी जे हांगासर आसा तेंच्या खातीर सगळ्यां खातीर बरेंपण मागता आसतलो. मारिया बाय आनी तेचो जो एक तेंची जी एक हें आसली, मारिया बायन खूब ताका झेल्ला. म्हाका खबर आसा रात बरें कोण येयलो म्हणटकूच ती रांदून वाडटाली आनी तिच्या आदारानूच तो हें सगळें काम करपाक फुडें सरतालो. सो आमच्या सांतांद्रेन आयज एक पोकळी जाल्या आनी ती पोकळी भरून काडपाक आनी असो एक मनीस एक व्हडल्या गोंयकार काळजाचो मनीस आयज आमकां तो कमी जाल्लो आसा. आनी ही पोकळी केन्नाच भरून येवची ना. तेचे पूत आनी तेचे हें आसा, हांकां देवान बरी बुद्ध दिवन हें सगळें जें तेचें कितें आसा हें फुडें तेंच्यांनी चलोवपाचें अशें हांव देवा कडेन मागतां. थँक्यू.